For the past 7 to 8 months, Ponda has been without an MLA and locals have been facing various issues. Keeping this aside, politics has now started heating up in Ponda. When media person asked the CM about this, here's what he replied. सेम सर बारी एकूच सेम सर फोण्या सध्या आमदार ना त्या खातीर कोणाकडे जबाबदारी बी दितले आमदार हांव जबाबदारी घेता. Now, let's hear what MLA Govind Gowde had to say. सध्या आमदार ना हेची म्हाका खंतूय आसा, परंतु तांचेर रडनासतना मुखार वचून तांकां कसो आधार करप हें म्हजें पयलें कर्तव्य जावन आसा. आणि म्हणूनच हांवें एक निर्णय घेतिल्लो आसा की ह्या मतदारां खातीर हांव म्हज्या कार्यालयान म्हज्या मार्दोळकुनाकात किंवा हांव तांकां वाटेर सुद्दां कोण जर सिग्नेचर मारना ती मारून दिता. पण ह्या मतदारां कडेन म्हगेले खूब लागींचे संबंद आसात, कारण बाय इलेक्शनाक आनी इवन आमचे आदरणीय आदले मुख्यमंत्री म्हजे राजकीय गुरू यांच्या खातीर सुद्दां हांव खूब काम करतालो. Now, let's hear what Minister Sudhin Dhawlikar had to say. फोंडेंचेर ह्या दिसांनी मोगो पक्ष खूब नदर धरून आसा. फोंडे सध्या आमदार ना हें तुमकां खबर आसा. खुबशे लोक म्हज्या ऑफिसांत येवपाक लागले फोंडेचे आनी तांचे फॉर्म सायन करपाक बाकीच्यो गोश्टी म्हणजे वेगळी वेगळी तांची कामां आसता, हीं सगळीं कामां करपाक म्हजे कडेन येवपाक लागले. त्या खातीर म्हाका ऑल्टरनेट ना, कारण म्हजें जें काम करपी लोक आशिल्ले तेच म्हाका प्रेशरायज करून थंय बेगिनात बेगीन ऑफीस ओपन करून हांवें सादारण अदीक म्हयनो लीप इयर म्हणटा ताका आमी, अदीक म्हयनो जेन्ना सोंपता तेन्ना आमी हें ऑफीस ओपन करतले. पूण तेन्ना जेन्ना थिंगा तुमच्याच जे गव्हर्मेंट लेड करता BJPचो आमदार आशिल्लो पयलो तेजे असं थंय कोण ना, थंय सद्या वाली कोण ना. काम आमी सायन करता. हांव दिसाक जवळ जवळ 30-35 सगळ्यो सिग्नेचर्स मारता वेगळ्या वेगळ्या हेचेर. म्हज्यो मारता प्लस 30-35 सिग्नेचर मारता आनी हेका म्हाका घरा वचून आमचे जे माजी जिल्ला आसा, माजी नगरसेवक आसा, आतां जे नगरसेवक आसा पार्टीचे, सगळे ते काम करता. So as we have seen, Chief Minister Dr. Pramod Sawant said that he is there for people of Ponda and will help them with their work. Wherein MLA Govind Gowde stated that Ponda locals come to him for help and he supports them without any hesitation. Meanwhile, Minister Sudhin Dhawlikar said that many people approach him for assistance and he will soon open a new MGP office in Ponda for the people. So now the big question is this politics in Ponda or genuine help for the locals? Share your views on this.